प्राचीत कालांत वायट उलोय नाका, वायट उलोय नाका, यो भितर दार उक्तेंच आसा, यो भितर दार उक्तेंच आसा, भितर येतना वायट मनान ये नाका, भितर येतना वायट मनान ये नाका, कित्याक बुरशा स्वभावाच्या मनशांक म्हज्या आंगणांत जागो ना, बुरशा स्वभावाच्या मनशांक म्हज्या आंगणांत जागो ना, वेताय वेताय वच वच, वेताना मात विसरो नाका, वेताना मात विसरो नाका, तुवें पेल्याच्यो चुकल्यो सांगल्यात, तुवें पेल्याच्यो चुकल्यो सांगल्यात, आयज पुरो आयज पुरो, दुसरे खेपेक उपकार करून सांगू नाका, दुसरे खेपेक उपकार करून सांगू नाका, तुज्या इश्टान बरें केलां, तुज्या इश्टान बरें केलां, तितलेंच उलोय तितलेंच उलोय, आनी ताच्यो भास्कर कर न्ही, आनी ताच्यो भास्कर कर न्ही, म्हाका उलोवंक संदी दी, म्हाका उलोवंक संदी दी, कित्याक कित्याक सत उलोवपी सत उलोवपी ह्या दोंगी समाजांत खूब खूब थोडे आसात, ह्या दोंगी समाजांत खूब खूब थोडे आसात थोडे आसात, श्रीलिनो बाप्तिस्ता दोरादो.